फोंडेचे जीव्हीएम जंक्शन धोक्याचे जावन रावला। या जंक्शनार अपघात जायत असतात। बिरेस्तारा सकाळी जीव्हीएम जंक्शना लागसर दुचाकी आणि कारी मदी अपघात घडलो। या अपघातात 2 विद्यार्थी जखमी झाले, तांकां गोमिकोत व्हरून घातल्यात। पळयात पुराय बातमी। हाज्या पयलीं ह्या जीव्हीएम सर्कला कडेन तुम्ही सर्कल पळयता त्या सर्कला कडेन बरेच एक्सिडेंट जाल्ले आसा। हांगा सरकाराक बरेच फावट सिग्नल घालचे, पोलीस दवरचो किंवा कितें तरी सर्कलाची वेवस्था करची अशें म्हणून खूब जाणां खूब फावटी आमी गव्हर्मेंटाक सांगलें। हें सर्कलूच पयलीं चुकीचें आसा। म्हणटकीर आतां आमी नागरिकांनी, आमी जे कोण ड्रायव्हर आसा तांणी कितें तरी प्रिकॉशन घेवपाची वेळ आयल्या। सो हाज्या फुडें आमी जेन्ना गाडयो चलयतात, गाडयो घेवन भायर सरतात तेन्ना मातशें लोकांनी ड्रायव्हरांनी मातशें पेशन्स काडचें आनी आपली फॅमिली आनी आपले सगळ्याक जे कोण नातेवाईक आसा तांकां मातशें स्थिर दवरचें अशें इतलेंच म्हाका सांगपाचें आसा। गव्हर्मेंटा कडल्यान आमी कितें अपेक्षा धरतले किंवा अपेक्षा करतले अशें कांय उरलेलें ना। आतां आमी आमचो जीव आमीच वाटोवपाचो, इतलेंच म्हाका सांगपाचें आसा। पूण जे एक्सिडेंट इल्लेशा गोंयांत जे कितें जाल्ले आसा पळय हे खूब बरेच प्रमाणांत कमी जावचे आनी बरेचशे जीव वाटोवचे। आमी जर इनिशिएटीव घेतलो लोकांनी जाल्यार मॅक्झिमम हें आमी वाटोवंक शकता अशें म्हाका दिसता। आज कितें जालें हांगा? आयज हांगा जो एक्सिडेंट जालो तातूंत भितर इंजुरी जावना, पूण हांगा कितें आसा, हांगा जे सर्कल आसा थंय एकदम कितलेशेच रस्ते एक कडेन जाता। सो हांगा एक्चुअली सिग्नलांची गरज आसा किंवा ट्राफीक पोलिसाची गरज आसा। आनी मेन कितें आसा हांगा कोणाकूच कांयच कळना। इवन ट्युरिस्ट जे आसा हांकां ते GPS लावन येता आनी ते GPS पळयता पळयता हांगा गाडयो थांबयतात आनी ताका लागून हांगा एक्सिडेंट बरेच मोठ्या प्रमाणांत जाता। काल सांजचो हांगा 5 वरांचेर जो एक्सिडेंट जालो तातूंत भितर 2 जाण इंजर्ड आसा, दोनूय स्टुडंट, 2 जाण इंजर्ड आसा। काही ट्रक येवन मदींच रावतात, काही ट्रक खंयच्या रॉंग सायडींतल्यानूय बी घालतात। सो हांगा जे सर्कला कडेन मॅनेजमेंट म्हणजे कितें आसा पळय हें मॅनेजमेंट कांयच ना। एक्चुअली हांगा सिग्नल रोड सायन सुद्दां लायिल्ले आसा, ते कित्याक लायिल्ले आसा, इतलो गोंधळ जाता। हांगा जर तुमी पळयलें जाल्यार KTC बस स्टँड, दुधसागर, मुरगांव, लोक म्हणटा मारगांव खंय वचपाचें, वास्को खंय वचपाचें, रोड सायन्स भरपूर लायल्या पूण एकूय सारको ना। सर्कलाची जर ती घेर आसा पळय सर्कमफरन्स तो जर कमी करून रस्तो जर मोठो केलो जाल्यार हे मोठ्या प्रमाणात हांगा एक्सिडेंट कमी जावंक शकता। पूण सध्या आत्तां गरज आसा ती म्हणजे सिग्नल किंवा ट्राफीक पोलीस हांगा रावपाची गरज आसा। आज कार आनी कित्याक झगडलो? आयज एक्सिडेंट जालो तो एक 4 व्हिलर स्विफ्ट जी बायपासा वयल्यान म्हणजे वास्कोच्यान येताली आनी दुसरो 2 व्हिलरवालो जो इंजिनियरिंगाचो प्रोफेसर पुणेच्यान प्रमोगडेर वतालो। देव पावलो, ताजें लक आशिल्लें, ताका कांय जावना किंवा ताका कांय इंजरी जावना। पूण अदरवायज जर एक्सिडेंट पळयलो जाल्यार बरेच मोठ्या प्रमाणांत तो जालो असो दिसतालो, कारण तो उसळोन सकयल पडला। आनी ह्या गोश्टीची कोणे तरी खंय तरी दखल घेवची इतलेंच म्हजें गव्हर्मेंटा कडेन आनी लोकां कडेन मागणें। 2 व्हिलरवालो फास्ट आशिल्लो ना, फास्ट म्हणजे कशें आसता की प्रत्येक मेन रोडार जो आसा तो फास्टूच आसतलो, तो सरळ वता आसतना तो स्पीड घेवनूच वतलो। पूण जेन्ना दुसऱ्या रोडा वयल्यान कोण जर येता तो ताणें सारकें येवपाची गरज आसा। म्हणजे आतां हांगा मेन रोड खंयचो आनी कोण फास्ट आशिल्लो कोण स्लो आशिल्लो हाजे पेक्षा जंक्शनाचेर प्रिकॉशन कोणें कितलें घेवपाक जाय हें एक्चुली एज्युकेशन हें मोर इम्पॉर्टंट। हांव डिपार्टमेंटाक ट्रॅफिक सेलाकूय सांगता, RTOकूय सांगता की तुमी एक एज्युकेशन सेल करात आनी आयज जे एक्सिडेंट जातात तांकां तुमी एक अवेरनेस तयार करात, पूण तो अवेरनेस कोणूच करपाक तयार ना। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।